तेंच्यांनी पळय ते लोबरां आनी ती खोडी हाडूनच दवरल्या. मातशें कितें जालें पुल्ले आनी मेकअप करून सोडलो. हे सिट्युएशन जालां आयज. सेगीत तिसऱ्या पावंड बागा वाठारांत रस्तो मुंगरलो. फाटल्या कांय दिसांनी जायते कडेन कलंगूट बागा वाठारांत रस्ते मुंगरिल्ले आनी अक्षरशः रस्त्याक भुंयारां पडिल्लीं. परत एकदा अशीच परिस्थिती बागा वाठारांत तयार जाल्या. सिवरेज पायपलायनचें काम करपाक हो रस्तो पुराय खणिल्लो आनी परत पॅच घालपाचें काम हें पुअर क्वॉलिटीचें आशिल्ल्यान रस्त्यांची अशी परिस्थिती जाल्या अशें लोकांचें म्हणणें. ह्या रस्त्याक लागून लोकांक येतना वतना बरोच त्रास जाता. तशेंच लोकांच्या मनात आतां भंय बसला अशें कांय जाणांचें म्हणणें. संबंधीत खात्यांक प्रश्न केल्यार ते ब्लेम गेम करतात अशी लोकांची कागाळ. सुमार 10 वर्सां जालीं मात आमकां हे त्रास अशेंच सोंसचे पडटा. मात बरें स्टँडर्ड काम हांगा जायना अशें म्हणत लोकांनी खंत व्यक्त केला. मेन म्हणल्यार आमचे चॅपल आहा हांगासर, ओल्ड एज होम आहा हांगासर आनी ह्याच इतल्याच जाग्यार तर तूं पयशे चॅपला फुडल्यान ओल्ड एजा फुडल्यान आनी ह्या जंक्शनाचेर अहे येदे व्हडले होणे पडटा. तांकां मिसाक वचपाक ती एवरीडे मिसाक वचपाची म्हातारी आमची ती भायर सरपाक बी येतात थिंगासर. कोण तरी हातीक जाय कशें दिसता. तेंच्यांनी पळय ते लोबरां आनी ती खोडी हाडूनच दवरल्या. मातशें कितें जालें पुल्ले आनी मेकअप करून सोडलो. हे सिट्युएशन जालां आयज. त्या दिसा फाटीं थिंगासर 4 ट्रकभर तेंच्यांनी लोबरां घातली. सकाळीं घातली, सांज जाता म्हणसर पत्तो व्हरलो थोडो. सो इट इज व्हेरी बॅड सिट्युएशन. बायलो हांगासर पळय ट्युशनाक वयता भुरग्यांक घेवन, इस्कॉलाक वयता भुरग्यांक घेवन. हांगासर येतलोय जाल्यार भिरांत दिसता पडत भितर दिसत काय म्हणून. कित्याक आनी गेले जाल्यार आनीक परतून मेवपाची गरज हें ना, शंकेत ना. कित्याक ती लोबरांत तर खूंय पावता ती खबर आसना. ती मनीस पडलो जाल्यार खूंय पावतलो तेजी गॅरंटी ना. आनी आतां कितें जालां ही जायका आनी ते PWD आनी ते सेवरेज हा पळय ते पासिंग द पार्सल गेम हे होता. तेजो कॅप्टन कोण तो ते चिंतूंक जाय मातशें. कोणेन तांकां कोणेन हांगा परमिशन दिलां तें चिंतूंक जाय आमच्या लोकांनी. त्रास जाता ते आमकां अदीक करून महिलांक. कित्याक महिलांक कित्याक जाता बायक वतलोय जाल्यार मातशें त्रास जाता. जेंट्स आसत जाल्यार सांबाळून वतात न्हू. ते भुरगें आसता, बॅगां आसता, मार्केटींग आसता, सगळें एकदांच सांबाळचें पडटा. आनी पडत जाल्यार आनीक मागीर घराची कामां आनीक. आतां कितें डिमांड कितें आहा तुमचो? कितें म्हणून जावंक जाय हाजेर? ते आतां पळय ते तंदुरी भट्टी पळय घातल्यात न्हू, ते डान्सिंग करता भितरल्यानसून. आनी हो आमचो कोण येता पळय तो मेकअप करता आनी चल्लो. सोल्युशन ते कितें म्हणटा टॅक्निकल प्रॉब्लम आहा म्हणून पळय सांगता न्हू. ते टॅक्निकल प्रॉब्लम काय न्हू येवन तेंच्यांनी स्टडी करतले म्हणलेले पळय. तेंच्यांनी येवन स्टडी करपाची. ही एग्जाम जावन गेली आनी आतां ते रावल्या स्टडी करपाक. काम जावच्या ती स्टडी जावंक जाय आसली न्हू. तेंच्यांनी ते पोररा वचोन कित्याक स्टार्ट करूंक ना? हांगा कित्याक येयले ते? हो बिझी रोड आसतना, हो सगळ्यांकी सुबेज रेव्हेन्यू हाडटा पळय तो रोड आसतना. हिंगासर तेणी होडी फातर लोबरां घातली आनी होडी घातली. पूण आतां पळय परतून सीक जालें. पूण हिंगासर एक्चुली कितें तरी प्रॉब्लेम आहा. हो सारको इन्वेस्टिगेशन जावन तेणी स्टडी करून हेजेर कितें तरी प्रश्न सॉल्व करचो पडटलो. हे व्हेरी सिंपल. हे वॉल्तारूच जाल्लें आहा. हिंगा ट्युरिस्ट आसा लोकल आनी एनी टायम हिंगा पळोवन कितें बरोंक शकता कोणी. फाटीं ट्युरिस्ट पडले, फाटीं इस्कॉलाचे भुरगे पडले, कळ्ळें न्हू तुका. सो हेजेवर मातशें सोल्युशन बेगीन गव्हर्मेंटान काडचें आनी कोण रिस्पॉन्सिबल डिपार्टमेंट PWD आनी पळोवन घेवचें. हेजेवर कितें तरी सुटावो काडचो. जाला फूल रोड इज ऑन द वर्ज ऑफ collapse. It's really sad. It's a shame, a very shameful thing on the part of the departments who are supposed to do. आनी एक आमी स्पेसिफीक मेन्शन करूंक सोदता की हे पळय रिपेर वर्क तुमी बोगोर कोत्ता पळय ते समवेअर वी आर फिलींग दॅट यू ऑल आर लेटिंग इट हॅपन. म्हणल्यार ते एकदां रिपेर केले म्हणटकूच एक्सपेंडिचर येयलो, पोत ते रिपेर जातले म्हणून पोत ते एक्सपेंडिचर येयले जाल्यार हो एक्सपेन्स कोण बेर करता? इट इज नॉट द टॅक्स पेयर्स मनी. This is the sad state of the department.